The fair at Margao for the feast has been creating problems for the people around. Green Goa Foundation has requested the Margao hawkers to relocate their places. The Green Goa Foundation has also submitted a copy of this complaint to the Margao Municipal Council. The foundation has also said that in case the municipality does not look into this, they would summon it to the court. Margao Fair, and we got an order on 9 June 2011 which is directed for the municipality to maintain the footpaths. Now if you go to see, earlier also they have challenged that order and we have filed earlier also a contempt petition. Now Friday again we came to see, again it is encroachment on the footpaths and no footpaths have been maintained, and that's why today to our lawyer, Advocate Vivek Rodriguez, we send a legal notice for criminal contempt petition before the Honorable High Court. Now we have served a notice on the Chief Officer of Margao Municipality to act within 24 hours or else we will be forced to file a petition in the High Court. PWD Minister Sudhin Davlikar has stated that he would try and solve the water problems of the people in South Goa by setting up 100 MLD Jaika water plant by 2015. Such kind of projects will also be set up in Usgaon, Giri and other places. Sudhin Davlikar further informed that due to the break of pipelines at Karanjale and also electricity problems, the water problem took time to be sorted. He clarifies this problem as a technical problem in the state. उदा लोकांपर्यंत पावपा खातीर आमकां इलेक्ट्रिसिटी बरे तरेन जाय पडटा. नंबर 2, आमची जी पायपलायन आसा ती सारकी आसची पडटा. आमचे कडेन जें उदक आसा तें 15 जून फॉर एग्जांपल ओपा वॉटर वर्क्स जें उदक आसा तें 15 जून पर्यंत आमकां जाय तितलें उदक आसा. पयर 7 दिसां पयलीं आमकां अशें दिसून आयलें की बाणस्तारी जावन करमळे ह्या गांवांत जी पायपलायन जोडली गेल्या थंय लिकेज आसा आनी भरपूर उदक वेस्ट जाता. सो आवर PWD engineers decided to repair that pipeline. ती पायपलायन रिपेर करता आसतना 2-3 फावटी लायट गेली आनी त्या नंतर जें वेल्डिंग काम आशिल्लें तें डिले जालें आनी जी एका दिसांत काम कंप्लीट करपाचें आशिल्लें ताका जवळ जवळ 12 तास एक्स्ट्रा लागले आनी त्या खातीरूच जो पणजे आनी तिसवाडीत प्रॉब्लेम जालो तो प्रॉब्लेम जवळ जवळ 8 तास जी पायपलायन रिपेर करपाक डिले जालो त्या खातीर जालो. एकदां पायपलायनींतलें उदक सोंपले नंतर परत सगळ्यो पायपलायनी भरपाक आमकां जवळ जवळ 8 तास परत लागता आनी तितलेंच उदक पायपलायनींत परत भरचें पडटा. त्या खातीर जवळ जवळ परत 8 तास म्हणजे 8-8 16 तास डिले जाल्ल्या कारणान पणजेंत उदकाचो आनी तिसवाडीत उदकाचो प्रॉब्लेम जालो. तो प्रॉब्लेम आमी किंवा आमच्या इंजिनियरांनी मुद्दाम जावन करूं ना. तो टॅक्निकल प्रॉब्लेम आशिल्लो आनी हो जर प्रॉब्लेम आमी सॉर्ट आवट करूं नाशिल्लो जाल्यार फाल्यां सकाळीं फूल पायपलायन बस जातली आशिल्ली आनी त्या खातीरूच तें आमकां ऑन वॉर फुटींग काम करचें पडलें आनी त्या खातीर शॉर्ट नोटीस आमी पेपरांत दिल्ली की अशें अशें रिस्ट्रिक्शन वॉटर सप्लाय आसतलो. आतां टोटल प्रॉब्लेम कालच्यान सॉर्ट आउट जाला. पणजेंत सबंद उदक आसा. तुमी जाय जाल्यार चॅक करूं शकता. खंयच्या आस्थापनाक फोन करून 5 स्टार हॉटेलांत फोन करून विचारूं शकता. त्या शिवाय जो प्रॉब्लेम बांबोळेक बी आशिल्लो, तिसवाडी तालुक्यांत आशिल्लो, तोही प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट केला. ओन्ली देर इज नाव प्रॉब्लेम इन बार्देस तालुका which will be solved today. So what about that pipeline has been repaired? It is fully repaired. Pipeline is okay now, and water is already started through the pipeline and reached to the Panjim and other areas. So तू म्हणता अजून प्रॉब्लेम हा बार्देस पण वास्को एक प्रॉब्लेम असता. सर्टन प्लेस वास्को वॉटर इज नॉट कमिंग. वास्कोचो प्रॉब्लेम जो आसता तो डिफरंट प्रॉब्लेम आसा. वास्कोक जें उदक सप्लाय आसा तें पयलींच शॉर्ट्स आसा आनी त्या खातीरूच 100 MLD जो जैका प्लांट आसा तो अंदूच्यान आमी कार्यान्वीत करतले 2012-2013 तेन्नाच वास्कोचो आनी सावथ गोव्याचो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. So when this will happen? This will be completed by 2013. 100 MLD pipeline project at Sange will be completed by 2013 and full water will be given to Vasco city and other parts of the Marmagaon Taluka.
सर गोवा सोडून आनी खंय तरी येता जाल्यार 24 hours नाही दिस इज ओनली फॉर 100 mld इज फॉर साऊथ गोवा. अपार्ट फ्रॉम दॅट 25 mld प्रोजेक्ट आमचो उसगांव गांजे ह्या भागात येता. 20 mld उदकाचो प्रोजेक्ट गिरी ह्या भागात येता. आणि त्या खातीर सगळो जो प्रॉब्लेम आसा तो 2015 पर्यंत आमचो सॉर्ट आउट जातलो. त्या शिवाय लोकांची 2015 पर्यंत 24 वरां उदक मेळटलें. 24 वरां उदक मेळटलें 2015 पर्यंत सबंद गोंयांत. 2015 पर्यंत सबंद गोंयांत 24 वरां लोकांक उदक मेळटा. आतां हें 24 वरां उदक जर मेळटलें लोकांनी मातशी आपली तजवीज करपाक जाय. प्रत्येक घरांत तांचे कडेन स्टोरेज टँक आसपाक जाय जाल्यार जें शक्य आसा. ना जाल्यार शक्य ना. सर आजच्या वर्कशॉपा बद्दल आजचो जो वर्कशॉप आसा तो वॉटर मॅनेजमेंट जें उदक आसा सस्टेनेबिलिटी जी आसा लोकांक उदक दिवपाची त्या बाबतींत आसा. 4 दीस हो वर्कशॉप आसा. इकोसेन ही पुण्याची कंपनी आमच्या सगळ्या इंजिनियरांक मार्गदर्शन करतली. आनी ह्या 4 दिसांत जे नॉन रेवन्यू वॉटर जें आसा किंवा वॉटर मॅनेजमेंट आसा. आतांच तुमी म्हटलें की उदक पावना. हें उदक कशें पावना, कित्याक लागून पावना, आमचे कडेन जर उदक आसा तें उदक तितले पर्यंत कित्याक पावना, हे सगळे प्रयत्न ह्या वर्कशॉपांत जातले. आनी तो एक बरो वर्कशॉप आसा. ताजो फायदो आमच्या इंजिनियरांक आनी गोंयच्या लोकांक जातलो. सर सॉल्ट वॉटर ट्रिटमेंटाचेर बीन कितें अशें टेक्नॉलॉजी? सॉल्ट वॉटर ट्रिटमेंट हो कॉस्टली अफेअर आसा. जवळ जवळ 32 रुपया पर क्युबीक मिटर हें उदक पडटा. आतां तें गोंयच्या लोकांक परवडटा काय कितें, सरकाराक परवडटा काय कितें, हाजेर पयलीं विचार करचो पडटलो. आनी त्या नंतरच अशा हेजेर आमी डिस्कशन करूं शकतले. HSRP हें बंधनकारक आसा. कोणूय 1-2 मनीस पेपरांत मुलाखत दिता की HSRP आमकां नाका. पूण म्हजे बरोबर म्हजे सेक्रेटरी आसा. सिन्स वी डिलेड प्रोजेक्ट ताका खुद्द सुप्रीम कोर्टान हाडून विचारलें गेलें. आनी हें सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन आसा. गोवा गव्हर्मेंटाचें किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें डिसिजन न्हय. आनी सुप्रीम कोर्टाचें जेन्ना डिसिजन आसा इट इज आवर रायट टू इम्प्लिमेंट दॅट डिसिजन. आर ऑल्सो आफ्टर सप्लायींग रॉ वॉटर टू इंडस्ट्रीज. एज पर माय नॉलेज in last 1.5 week back there were altogether 6 tenders of 10 crores each putting a pipeline from Rawalphond to Verna, and this raw water will be supplied to all the industries at Verna and nearby areas. रस्ते एकदम बरे आसा. गोंयचे रस्ते चकाचक आसा. म्हाका दिसता तुमी भायल्या स्टेटींत गेल्या नंतर ते कळून येता. इंटरनल रोड्स इन स्टेट ऑफ गोवा आर व्हेरी गुड. इंटरनल माझ्याकडे फुटेज असेल ताचे पिटा जाता. दाखोवन दिया म्हाका. ते हे म्हाका जर दाखयत हांव ते आय वील टेक केअर दॅट इट वील बी repaired by 2012 end or beginning of 13. CM Manohar Parrikar inspected the Bicholi police station on Monday, the 20th of May. CM made his visit in order to know about the problems and suggestions of the police. अर्ध्यापेक्षा 60% ॲडिशनल स्पेसमेंट पंचायती व्हिडिओ बाय 60% आणि बॅक टू बॅक ताका पुलीस स्टेशन संबंध ही सायड ताका बराक करून दिले. कळ्ळो 1+1 बराक करूं येता. कळ्ळो जाल्यार तुका पुलीस स्टेशन रिप्लेसमेंट कितें पार्किंग अशें पुलीस स्टेशन तंजाव पळयता पब्लिकाक पार्किंग पुलीस स्टेशन एवरेज काउंट करून बसची ना. We are heading for a short break. Stay tuned.